नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज जम्मू आनी काश्मीरांतल्या सोनमार्ग बोगदा प्रकल्पाचें उक्तावण करतले. पौष पौर्णिमेच्या अमृत स्नानान आयज प्रयागराजांत संवसारांतलो सगळ्यांत व्हड आध्यात्मीक आनी सांस्कृतीक मेळो महाकुंभाक जाली सुरवात. आयज उत्तर भारतांत लोहरीचे कापणेचो सण व्हडा उमेदीन मनयतात. इराण आनी 3 युरोपीय देशां मदलो अणुप्रस्नाच्या चर्चेचो तिसरो पांवडो आयज स्वित्झर्लंडांतल्या जिनिव्हांत परतून सुरू जातलो. उत्तर भारतांत शिंयाचे ल्हार चालूच उरतले असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी खो खो संवसारीक कप 2025 आयज सावन नवी दिल्लींतल्या इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियमांत सुरू जाता. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज जम्मू आनी काश्मीरांतल्या सोनमार्ग बोगदा प्रकल्पाचें उक्तावण करतले. ह्या बोगद्याक लागून लेह मार्गांतल्यान श्रीनगर आनी सोनमार्ग मजगतीं सगळ्या हवामानांत संपर्क करप शक्य जातलें. प्रधानमंत्री बोगदा बांदकाम कामगारांक मेळटले आनी ह्या अभियांत्रिकी कामगिरींत तांणी केल्ल्या योगदाना विशीं तांकां प्रोत्साहन दितले. सुमार 12 किलोमीटर लांबायेच्या सोनमार्ग बोगद्याच्या बांदकामा खातीर 2,700 कोटी रुपयां परस चड खर्च आयला. तातूंत सोनमार्ग मुखेल बोगदो, एक्झिट बोगदो तशेंच एप्रोच रोडचो आस्पाव आसा. ह्या बोगद्याक लागून लडाखात सुरक्षीत आनी अखंड प्रवेश मेळटलो आनी तेच बरोबर भुंयकाप आनी पालसणां कोसळप हांचे पासून मार्गांची राखण जातली. हाका लागून पर्यटकांक वर्सभर सोनमार्गाक भेट दिवपाक मेळटली, जाका लागून गिमाच्या दिसांनी पर्यटन, साहसी खेळ आनी थळाव्या उदरनिर्वाहाक लेगीत चालना मेळटली. ह्या बोगद्याच्या बांदकामाक लागून वाहनांची गती ताशीक 30 किलोमीटर वयल्यान 70 किलोमीटर मेरेन वाडटली. हाका लागून संरक्षण रसद, आर्थीक उदरगत आनी जम्मू मजगती जोडणी हे खातीर मजत जातली. तशेंच ह्या प्रकल्पाक लागून जम्मू काश्मीर आनी लडाखात सामाजीक सांस्कृतीक एकात्मतायेक लेगीत चालना मेळटली. पौष पौर्णिमेच्या अमृत स्नानान आयज प्रयागराजांत संवसारांतलो सगळ्यांत व्हड आध्यात्मीक आनी सांस्कृतीक मेळो महाकुंभाक सुरवात जाल्या. गंगा, यमुना आनी सरस्वती न्हंयांचो संगम आशिल्ल्या त्रिवेणीच्या वेगवेगळ्या घाटांचेर लाखांनी भावीक, यात्रेकरू आनी पर्यटक पवित्र स्नान करीत आसात. हो भव्य सुवाळो 26 फेब्रुवारी महाशिवरात्री मेरेन सुरू आसतलो. 144 वर्सांतल्यान फकत एकदांच घडपी एक दुर्मीळ खगोलीय योगायोग ह्या वर्सा महाकुंभाचें म्हत्व आनीक वाडयता. काल सुमार 50 लाख भाविकांनी त्रिवेणी संगमात स्नान केलें. धार्मीक स्नाना सोडल्यार लाखांनी भावीक संगमाचेर कल्पवासाच्या प्राचीन परंपरांचें पालन करतले. प्राचीन मान्यताये प्रमाण भावीक माघ पौर्णिमे मेरेन म्हयनोभर निर्धारीत अनुश्ठानांचें खरपणान पालन करून कल्पवास करतात. कुंभमेळ्या खातीर खर सुरक्षा वेवस्था दवरल्या. दिल्ली विधानसभा वेंचणुके खातीर भारतीय जनता पक्षान मुस्तफाबाद मतदारसंघांतल्यान आमदार मोहन सिंग बिश्त हांकां उमेदवारी दिल्या. पक्षान शेनवारा 29 उमेदवारांची दुसरी वळेरी जाहीर केली. पक्षान आतां मेरेन एकूण 70 विधानसभेंतल्या 58 सुवातां खातीर उमेदवारांची घोशणा केल्या. आयज लोहरीचो कापणेचो सण खासा करून उत्तर भारतांतलीं राज्यां पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, जम्मू आनी चंदीगडात मनयतात. आयज सावन सूर्य उत्तर गोलार्धा कडेन आपलो प्रवास सुरू करत आशिल्ल्यान लोहरी गिमांतल्यान लांब रातीक येवकार दिवन गरमेच्या व्हड दिसांचें स्वागत करता. लोहरी कडेन संबंदीत सगळ्या लोकप्रिय परंपरा म्हळ्यार शेकोटी पेटोवप, जी वायट गजालींचो नाश करता आनी सौभाग्याच्या आगमनाचें तें प्रतीक जावन आसा. हो सण खासा करून पीक कापणी आनी सूख हांचे कडेन संबंदीत आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी आयच्या लोहरी आनी फाल्यांच्या मकर संक्रांती, पोंगल आनी माघ बिहू सणां निमतान परबीं भेटयल्या. हे सण देशाच्या समृद्ध सांस्कृतीक दायजाचें प्रतीक आसात आनी दर एकल्या जिणेंत उत्साह आनी खोस हाडटात अशें राष्ट्रपतींनी आपल्या संदेशांत म्हळां. हे सण देशाच्या वेगवेगळ्या प्रदेशांत वेगवेगळ्या स्वरुपांत मनयतात आनी निसर्गा कडेन जोडिल्ले आसा ही भावना निर्माण करतात अशें राष्ट्रपतींनी म्हळें. ह्या सणांच्या दिसांनी लोक पवित्र न्हंयांनी स्नान करून दानधर्म लेगीत करतात. हे सण पिकां कडेन संबंदीत आसात. हे सण दर एकल्याच्या जिणेंत खोस आनी समृद्धी हाडटले आनी देशाक विकसीत राष्ट्र घडोवपा खातीर चड उमेदीन एकठांय येवन वावुरतले अशी आस्त लेगीत राष्ट्रपतींनी ह्या वेळार उक्तायली. पंजाबात आनंदाची परब लोहरी परस्पर बंधुभावान मनयतात. देशांतल्या हेर वाठारां भाशेन हो उत्सव अग्निप्रज्वलन करून आनी मनीसजातीच्या सुखसमृद्धी खातीर प्रार्थना करून मनयतात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
इराण आणि 3 युरोपीय देशांमधलं अणुप्रश्नाच्या चर्चेचो तिसरो पावंडो आयज स्वित्झर्लंडांतल्या जिनिव्हांत परतून सुरू जातलो. ह्या 2 दिसांच्या बसकेत इराण, जर्मनी, फ्रान्स आणि ब्रिटन तशेंच युरोपियन युनियनचे प्रतिनिधी लेगीत वांटेकार जातले. तेहरानच्या सर्वोच्च हिताचेर विचार केल्यार इराण अस्तंती देशांकडल्यान आपल्या अणुकेंद्रीय कार्यावळी विशीं भासाभास करपाक तयार आसा अशें विदेश मंत्रालयाच्या म्हणयाऱ्यो फतेमा मोहजेरानी हांणी म्हळां. ही बसका फाटल्या बसकेंत जाल्ल्या चर्चेचो विस्तार आसतलो अशें इराणच्या विदेश मंत्रालयाचे म्हणयारे इस्माईल बघी हांणी म्हळां. इराणच्या सहकार्याच्या उणावाक जाप दितना ब्रिटन, फ्रान्स आणि जर्मनीन अमेरिकेच्या आदारान प्रस्तावीत केल्ल्या थारावाच्या मसुद्या उपरांत ही बसका जाता. विदेश मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आयज स्पेनच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार वतले. विदेश मंत्री जाल्या उपरांत तांचो हो पयलो स्पेन दौरो आसतलो. ह्या भेटी वेळार डॉ. जयशंकर स्पेनचे विदेश मंत्री मॅन्युएल आल्वारेज हांचे कडेन द्विपक्षीय संबंद आनी परस्पर हिताच्या प्रादेशीक आनी जागतीक मुद्द्यांचेर चर्चा करतले. डॉ. जयशंकर स्पेनच्या राजदूतांच्या 9व्या वर्सुकी परिशदेंत लेगीत उलोवप करतले आनी भारतीय समुदायाची लेगीत भेट घेतले. पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली आनी अस्तंत राजस्थानांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी शिंयाचे ल्हार चालू उरतले असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. देशाच्या उत्तर, उदेंत आनी ईशान्य राज्यांनी फुडले 2 दीस सकाळ आनी रातीं दाट धुकें पातळूंक शकता. फाल्यां मेरेन अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, नागालँड, तामिळनाडू, पुद्दुचेरी, करायकल, केरळ आनी माहे हांगा गडगड मारून पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. फुडल्या 2 दिसांत वायव्य, मध्य आनी अस्तंत भारतांत उण्यांत उणें तापमान 2 ते 3 अंश सेल्सियसान देंवपाची शक्यताय आसा, पूण 3 दिसांनी परतून 2 ते 4 अंश सेल्सियसान ते वाडटले. देशाच्या उदेंत वाठारांतलें उण्यांत उणें तापमान फुडल्या 2 दिसांत 2 ते 3 अंश सेल्सियस वाडूंक शकता असो अदमासूय हवामान खात्यान उक्तायला. खो खो संवसारीक कप 2025 आयज सावन नवी दिल्लींतल्या इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियमांत सुरू जाता. भारतीय ऑलिंपिक असोसिएशनान आयोजीत केल्ल्या ह्या सर्तीच्या उक्तावणाच्या खेळांत दादल्यांचे 20 आनी 19 बायलांचे पंगड वांटेकार जातले. खो खो फेडरेशन ऑफ इंडियान दादले आनी बायलांचे ह्या सर्ती खातीर 15 वांगडी पंगडांची घोशणा केल्या. प्रतीक वायकरच्या फुडारपणा खाला भारतीय दादल्यांचो पंगड अ गटांत नेपाळ, पेरू, ब्राझील आनी भूतान ह्या वांगडा आसा, तर प्रियांका इंगळेच्या फुडारपणा खाला बायलांच्या पंगडाचो अ गटांत इराण, मलेशिया आनी कोरिया प्रजासत्ताक बरोबर आस्पाव केला. चारूय गटांतले पयले 2 पंगड उपांत्यपूर्व फेरी खातीर पात्र थारतले. निमणो खेळ 19 जानेवारीक जातलो. आयज दादल्यांचो भारतीय पंगड रातीं 8:30 नेपाळ पंगडा आड खेळटलो. ह्या खेळाचें थेट प्रक्षेपण डीडी स्पोर्ट्स टीव्ही चॅनलाचेर जातलें. बायलांच्या भारत आनी आयर्लंड पंगडां मदीं चलतल्या 3 खेळांच्या एकदिसाच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेळा माळेंत काल दुसऱ्या खेळांत भारतान आयर्लंड पंगडाक 116 धांवड्यांनी हारयले. ह्या जैता सयत भारतान 2-0 अशी आघाडी घेतल्या. गुजरातांतल्या राजकोटांत जाल्ल्या ह्या खेळांत पयली फलंदाजी करतना भारतान निर्धारीत 50 षटकांत 5,370 धांवड्यांचो दोंगर उबारलो. जेमिमा रॉड्रिग्स हिणें शेकडो मारतना 102 धांवड्यो केल्यो. आयर्लंड पंगडाक 7,254 धांवड्योच करप शक्य जालें. आतां बुधवारा ह्या खेळा माळेंतलो निमणो खेळ जातलो. हरियाणा, कर्नाटक, विदर्भ आनी महाराष्ट्र ह्या पंगडांनी विजय हजारे ट्रॉफीच्या उपांत्य फेरयेंत आपलें स्थान निश्चित केलां. काल वडोदरांतल्या कोटंबी स्टेडियमांत जाल्ल्या क्वॉर्टर फायनलींत हरियाणान गुजरात पंगडाक 2 गड्यांनी हारयले. तशेंच वडोदरांतल्या मोतीबाग स्टेडियमाचेर जाल्ल्या खेळांत विदर्भान राजस्थान पंगडाक 9 गड्यांनी हारयले. उपांत्य फेरयेचे खेळ मंगळारा आनी बुधवारा जातले, तर निमणो खेळ 18 जानेवारीक जातलो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज जम्मू आनी काश्मीरांतल्या सोनमार्ग बोगदा प्रकल्पाचें उक्तावण करतले. पौष पौर्णिमेच्या अमृतस्नानान आयज प्रयागराजांत संवसारांतलो सगळ्यांत व्हड आध्यात्मीक आनी सांस्कृतीक मेळो महाकुंभाक सुरवात जाली. आयज उत्तर भारतांत लोहरीचो कापणीचो सण व्हडा उमेदीन मनयतात. इराण आनी 3 युरोपीय देशांमदलो अणुप्रश्नाचो चर्चेचो तिसरो पावंडो आयज स्वित्झर्लंडांतल्या जिनिव्हांत परतून सुरू जातलो. उत्तर भारतांत शिंयाचे ल्हार चालूच उरतले असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी खो खो संवसारीक कप 2025 आयज सावन नवी दिल्लींतल्या इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियमांत सुरू जाता. आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.